फादर फाल्यां एश वेनसडे सो फाल्यां कितें स्पेशल सर्वीस आसतली पेंजीम चर्चीन? फाल्यां 5 तारीख मार्चाची आनी बुधवार. हो बुधवार आमी पाचारतांव म्हणून गोबराचो बुधवार, सिंजेचो बुधवार और एश वेनिसडे इंग्लीश भाशेन. आनी ह्या दिसा ताण सुरू जाता कोरेस्माचो काळ, प्राचिताचो काळ. हो काळ तोखता 40 दीस मायज. आनी ह्या काळांत आमकां देव आमचो आनी आमची पवित्र सोबा आमकां आपयता पिराजीत दोंडवण करूंक, आमच्या जिवितांतले कश्ट सोंसूंक आनी आमी नियाळटाव जेजूचे कश्ट, जेजूचें मरण आनी जेजूचें पुनर्जिवनपण. म्हणटकूच हो काळ फाल्यां ताण सुरू जाता पळय तो जावन आसा एक तयारेचो काळ. आनी तयारेचो काळ आमचे व्हडांतले व्हडले परबेक धर्माचे, आनी ती म्हटल्यार इस्टर संडे आमकां सोयीग मेळटलो हाचे वयर खबर तुमकां दिवपाक. म्हणून फाल्यां आमी कितें करतले? फाल्यां दोबाजीक मीस जाता आनी ह्या मिसाचेर आमी आशिर्वाद घालता गोबराचेर, हाका आमी म्हणटा सिन्स हो पुर्तुगेज भाशेन, आनी इंग्लीश भाशेन एशीस. म्हणटकूच ज्यो चुट्ट्यो रामाच्या आयतारा आदल्या वर्सा आमी वांटलेल्यो त्यो दवरता आमी, त्यो आतां उज्यान भाजतले आनी तांचो गोबर करतले आनी हो गोबर आमी वेदेचेर दवरता आनी शुभ वर्तमान आनी नियाळ जाल्या उपरांत ताचेर आशिर्वाद आमी घालता. एक मागणें आसा आनी ह्या मागण्याचो अर्थ म्हणटा तो हो: मनशा उगडास दवर, तूं धूळ आनी तुजी धूळ जातली. म्हणटकूच देवा मुखार आमी कांयच न्हय. आमकां देवा मुखार जायते वायट कोतां पळय तें नियाळून आमी तें पयसावूंक आमी राजीत दोणवण करता. दुसरी उतरां आसा ती हे भाशेन रिपेंट एंड बिलीव इन द गॉस्पल, प्राचीत कर आनी शुभ वर्तमान सोत मानून घे. म्हणटकूच हें शुभ वर्तमान म्हणटा पळय तें बरी खबर. जेजून आमकां तारून हाडला, कश्ट सोंसून, मरण सोंसून आनी पुनर्जिवन जावन. जेजून अशेंय म्हटलेलें आसा, तुमी जर तर म्हजे शीश जाता जाल्यार तुमी तुमचो दिसपटो कुरीस घेवन तुमच्या भुजांचेर म्हज्या फाटल्यान येवचें. म्हणटकूच हें सगलें आमी फाल्यां ताण सुरू करतले. आनी 3 वस्तू आमी गरजेच्यो जेजू आमकां बूद दिता करपाक, त्यो म्हटल्यार मागणी, तांबो नासतना मागणी. मागीर दुसरी वस्त म्हणटा पळय ती उपास, आनी तिसरी वस्त म्हणटा पळय ती दयाल्यो करण्यो, सर्वीस, लाव, चॅरिटी. हे 3 वस्तू आमी करीत जाल्यार आमकां देव मेळटा, देव आमच्या काळजान भितर सरता आनी आमच्या पातकांचें भोगसणें फावो जाता. आनी हे भाशेन आमी फाल्यांच न्हय, दिसाच्या दिसा आमी करतले. पूण फाल्यां गरजेचो तो उपास, एकूच जेवण फाल्यां आमकां करूंक जाता, तें जाल्यार विथ मॉडरेशन. आनी दुसरें म्हणटा पळय तें एब्स्टिनन्स, म्हणजे आमच्यांनी मांस खावंक जायना, मीठ खावंक जायना. म्हणटकूच हे 2 वस्तू आमी सांबाळूंकूच जाय. आमचे भाशेन कुडीक आमी दोमायता, कित्याक आमकां आमची कूड सोक्त आमकां पातकान घालता. म्हणटकूच आमचो आत्मो घट्ट जाल्यार कुडीच्या ओड्यावण्याचेर आमकां पयसावूंक आनी जैती वंचावंक बळ मेळटा. आनी दर आयतारा आमचो टाबलो आसता, सांतुशपासूश आमी करता, सांजेच्या वेळार मीस जाता, प्रवचन जाता. म्हणटकूच आमी जेजूच्या कश्टांतल्या जिवितांतलो एक देखावो दाखयता. म्हणटकूच फाल्यां उर्बेन आमी वांटो घेवया ह्या एश वेनिसडे रितींत, गोबराचो बुधवार, आनी जें कितें आमी पाळूंक जाय तें पाळुया आनी हे भाशेन आमचें जिवीत नवसरुया. ह्या वर्सा आमी पाळटा जुबिली इयर 2025. म्हणटकूच हो कोरेस्माचो काळ आमकां एक बोरवशाचो काळ. आमचो बोरवोसो चडयता, वाडयता, अदीक आमी नवे जावपाक, आमचे जिविताचे बदलोप हाडपाक. म्हणटकूच ह्या मनान आमी फाल्यांचो दीस सादतले आनी देव तुमचेर आमचेर आशिर्वाद
भरपूर घालतलो हो जावन दी आमचो बरवसो. फादर फाल्यां मिसाचो टायमींग कितें आहा? फाल्यां आमचे इगोर्जीन 3 मिसां जाता. पयले सुवातेर पयले मीस 7 वरांचेर कोंकणी भाशेन दोबाजीक मीस, त्या उपरांत 8 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस जातली आनी सांजे मागीर 6 वरांचेर वेळार मीस जातली. म्हणटकूच ह्या निमाण्या 2 मिसांचेर आमी फकत जो गोबोर आशिर्वाद घातला तो गोबोर आमी कॉपलाक लायतले. आनी पयल्या मिसार म्हणजे 7 वरांचेर ती सेरिमॉन आसा, ही रीत आसा, खेरीत मागणें म्हणून हो गोबोर ही सीज आमी देवाच्या आशिर्वादान घालतले आनी मागीर आमच्या भाव भयणीच्या कॉपलार लायतले. आनी ही उतरां आनी एक पावट तुमकां सांगता. पाद्री अशें म्हणटलो, मनशा उगडास दवर, तूं धूळ आनी माती आनी तुजी धूळ आनी माती जातली. हे भाशेन आमी मागीर ही रीत सोंपयता. थँक्यू.